गोंयांत 2023त 2627 झाडां पडपाच्यो घडणुको घडल्यो। ह्या घडणुकांनी 2 मनशांक आनी 2 जनावरांक मरण आयलें। हे विशीं आनीक कांय गजाली जाणून घेवया। नमस्कार, हांव श्वेता भोसले। भांगरभूंयचे विशेष कार्यावळींत तुमकां येवकार। गोंयभरांत खुबशीं झाडां पोरणी जाल्यात। तांच्यो खांदयो केन्नाय पडूंक शकतात। पावसांत ती झाडां मुळा सकट हुमटून पडटात आनी ताका लागून लोकांक जीव होगडावचे पडटा। तशेंच मालमत्तेचेंय लुकसाण जाता। उजो पालोवपी दळान दिल्ले म्हायती प्रमाण 2023त 2627 झाडां पडून 2.42 कोटी रुपयांचें लुकसाण जालां। जाल्यार 5.57 कोटी रुपयांची संपत्ती वाटावपाक उजो पालोवपी दळाक येस आयला। ह्या घडणुकांनी दळान 2 मनशांचो आनी 2 जनावरांचो जीव वाटायला। गाडयांचेर, दुकानांचेर, दुर्गांचेर, लायटीच्या खांब्यांचेर, सरकारी इमारतींचेर, तशेंच धर्मीक थळांचेर, घरांचेर, रस्त्याचेर तशेंच तात्पुरत्या बांदकामांचेर झाडां पडपाच्यो 2627 घडणुको उजो पालोवपी दळान नोंद केल्यात। फोंड्या म्हालांत चडशीं झाडां पडल्यात। 309 घडणुको फोंड्या स्टेशनाचेर नोंद जाल्यात। सगळ्यांत उण्यो म्हळ्यार 59 घडणुको पणजी मुख्यालय स्टेशनार नोंद जाल्यात। दिवचले 216, काणकोणां 149, कुंकळ्यां 105, कुडचड्यां 281, कुणय 106, म्हापश्यां 230, मडगांवां 196, पोरणे गोंयां 130, पणजे 105, पेडण्यां 235, पिर्णां 66, पर्वरी 80, वाळपय 227, वास्को 91 आनी वेर्णा 81 घडणुको नोंद जाल्यात। सगळ्यांत चड 1170 झाडां रस्त्यांचेर पडलीं, जाल्यार 600 झाडां घरांचेर पडलीं। तशेंच 519 झाडां लायटींच्या खांब्याचेर आनी 116 झाडां गाडयांचेर पडलीं। तर अश्योच दर खिणाक ताज्यो बातम्यो वाचपाक आनी आयकुपाक भांगरभूंयक फेसबूक, एक्स आनी इंस्टाग्रामाचेर फॉलो करचें आनी www.bhangarbuy.com हे आमचे वेबसायटीक भेट दिवची। तशेंच आमच्या यूट्यूब चॅनलाक सबस्क्रायब करचो। देव बरें करूं।